काल म्हादयच्या जॉइंट इन्स्पेक्शनाच्या टायमार कर्नाटकाचे ऑफिशियल्सांनी आणि थंय आशिल्ल्या लोकांनी जो राजेंद्र केरकार आणि गोंयचे टिमीचो जो अपमान केला, ज्यो तांकां गाळी घाल्या, ज्यो तांचे कडेन दादागिरी केल्या, हो म्हाका दिसता एक ट्रेलर. हो एक ट्रेलर इतल्या खातीर कित्याक कर्नाटकाक एक मेसेज कर्नाटकाक धाडूंक सोदता गोंयांक आनी सेंटराक की आमची डील प्रमोद सावंता कडेन ऑलरेडी जाल्या. आतां तें उदक आमी डायवर्ट करतलेच. सुप्रीम कोर्ट आसूं आनी कोर्ट आसूं थंय तुका इन्स्पेक्शन सुद्दां तें सारकें करून दिना. आनी हें ऑफिशियल इन्स्पेक्शनाक जर गत अशी जाल्यार तूं फुडें पळय कितें जातलें तें. सो म्हाका दिसता हो ट्रेलर आनी फुडलें पिक्चर अशें आहा की मुख्यमंत्र्याची आवयचे परस व्हडली मानपी ही म्हादय गोंयचे कडच्यान मुख्यमंत्र्यान 2 वर्सांनी कंप्लीट गमवली. कंप्लीट 2 वर्सांनी म्हादय म्हणटा ती जी इतली राखून दवरलेली सक्सेसिव्ह गव्हर्मेंटांनी ती ह्या मुखेलमंत्र्यान कर्नाटकाच्या हातान व्हरून पावयली. एक प्रल्हाद जोशी बरोबर मिटींग घेतली. मिटिंगेन कितें उलयलें तें कोणाक सांगलें ना. आनी म्हाका दिसता ही एक बार्टर डील जाल्ली आनी ह्या बार्टर डिलीचे मुखेलमंत्र्यान म्हादय विकली. आनी ते आज कर्नाटकाचे लोक, कर्नाटकाचे सरकार, कर्नाटकाचे WRD ऑफिशियल आमकां आतां हो ट्रिटमेंट दाखोवन दितात की बाबा ही म्हादय आमी ऑलरेडी तुमचे कडच्यान घेतली, तुमी थंय येवपाक वचूं शकना. ही दादागिरी जी चल्ल्या आनी दोनूय सरकार BJPचे आसून हाजेर म्हाका दिसता गोंयचे जनतेन चिंतपाची गरज आहा. स्टेटान BJPचो सरकार, कर्नाटकान BJPचो सरकार आनी सेंटराक BJPचो सरकार आसून गोंयची जीवनदायिनी जर साल्वार करूंक जायना जाल्यार हे BJPचे सरकार आसून फायदोच कितें जाता. हो म्हाका दिसता सगळे सुसंस्कृत हुशार गोंयकारांनी विचार करपाची गरज आहा.